Drain blockage in Kursalim due to road digging and dump soil caused water to enter house. MLA Nilesh Cabral got the drains clean and covered. Sham Sharmalkar said false videos are being spread to defame MLA and urged people not to believe them. हांव एक सोशल वर्कर श्याम सरमळकर. हाजेर म्हाका एक चेतन कामत हो आमचो वडाचो ताणें म्हाका फोन केलो की अशें अशें आपल्याला उदक आपल्या दारां येता म्हणून. तेन्ना ती मिस्टेक आशिल्ली. पयलीं आमची रेलिंग आमी घाल्ले थंय ते रेलिंगाय वयल्यान डांबर घाल्यार तें उदक भितर वचपाचें सामकें तांचेच वटेन वचपा लागलें. रस्त्यान तशें वचपा लागलें म्हणटकच तें आमी आयले आनी तें करपा एक मनीस एक हांगा येवन बोवाळ मारता सामको कळकळ गाडी मारता ताका कांयच ताणें केन्ना व्हडांक कांयच केलें ना. त्या मनशाक हांगा कोण हेंच करना. त्या मनशान आज हांगा येदो व्हडलो इश्यू केलो. आमी वतकच फाटल्यान व्हडलें व्हडलें उलोवपा लागलो. पूण म्हाका दिसता आज चेतनाले केन्ना हे वॉर्डाक कितें आमी फोन केले बरोबर आमी धांवना येयले आमी काम केल्लें आसा. आनी काब्रालान आपलें लेबर केन्ना मागलें आमकां ना म्हणना. काब्रालान आमकां ठाकाचे करून लेबर दिल्लें आसा. कितें जाय म्हणटा तें तो आमकां दिता. तेन्ना आमी ताजें काम ती खडयेची मिस्टेक आमची आशिल्ली. मिस्टेक ताजेर तें दामर घाल्लें आनी ताजे पोश्यो घालून तें दामर घालें भितर वचपाची ती रेलिंगा भितर ती खाची आशिल्ली त्यो बंद जाल्ल्यो. त्या खातीर तें उदक तांचें दारां वचपा तशें कांयच व्हडलो इश्यू जावपाक कांयच ना. आनी सिवरेजी काम करता आसतना समज एकूच मनीस सण्णासा वचपाना काब्राल सगळे लोकूच वचले. आज सिवरेजी ज्या बिल्डिंगे सामकें उदक आज भायर सरता त्यो सगळी तर आज कंप्लेन घेवन बसत जाल्यार आज सगळ्यांनी वॉटर कनेक्शन कट जातलीं. तीं बी पळोवपा जाय. आपणें मनशांनी उलयता आसतना विचार करपा जाय. सिवरेजी काम आज 2 दीस ताजे त्रास जातले म्हूण मुखार ते त्रास जावपा ना. हाजे मुखार एक 2 वर्सांनी ती काम काबार जातली. पूण हांगा येवन अशें लोकांक दुशाबूल करची न्ही. दिशा कोणाक हाका कावन्सिलरांक गाळी मार, कोणाक म्हणजे आमदारांक गाळी मार, हें कर तें कर. आपल्याले पयलीं आपली पांयां कडेन पयलीं पळोवपा जाय. आपूण कितलो बरो आसा तो. दुसऱ्याले धुवचे पयलीं आपणें पळोवचें पडटा. आनी त्या खातीर आमकां आज बसून आतां हो पळय चेतन कामत येता ताका आमी केन्ना फोन मारल्यार आमी ताजें काम केलें ना अशें केन्नाच ना. बाबा तो आज आमचे मुखार आसा गाडी घेवन तो भायर सरलो दारांतल्यान. ताणें आमकां फोन मारलो आनी आमी केलें ना अशें केन्नाच ना. आमी करून तांकां सदांच दिल्लें आसा. आनी मुखार अशी आसा एक आतां शिमेटी गुदांव आसा ताणें आपली खरी खळी आपली दारां आसा ती पुरोवन ताणें ताजे वयर माती घालून ते फातरी काडून आपल्या गाडी घालपाक रस्तो केला. जेन्ना हें लोकांनी पयलीं पळोवपा जाय जे अश्यो गोश्टी वायट गोश्टी जाता पळय त्यो खळयो पुरोवपाक कोणाक रायट आसना. PWDच्यो त्यो खळयो पुरयले म्हणटा उदक वतलें खंयच्यान. खळयां वचपाचें उदक लोकांक दारांतल्यान येवपाक लागता. त्या खातीर मनशान सगळें पळोवन उलोवपा जाय. ओगी कोणाक गाळी मारली बुरशी गाळी मारल्यो मनशान सांगता आसतना पसून रितीन सांगपाक कळपा जाय. रीत आसपा जाय. ते रितीन तें कळपा जाय. ओगी येवन गाडी मारली म्हूण जायना. आमी आज काम करून दिलें तेय हॅपी जाले. कोणा मिस्टेक ना हांगा. फकत आमची मिस्टेक जाली की ते हाजेर आमी रेलिंगाचे वयर दामर घालें आनी तें उदक भितर वचना जालें. आमकां इश्यू कितें जातालो की रस्त्यार जे सगळे मड आनी डर्ट आसा हें अशें स्लायड जावन सकयल वतालें स्लोपाचेर आनी आमकां त्रास जातालो. फूल रोड स्लिपरी जाल्लो. सो आमी काब्राल सराक रिक्वेस्ट केलें की आमकां कितेंय तरी हाजो सोल्युशन काडून दिवचें. सो सरान मनीस एम्प्लॉय करून खळी क्लीन केली आनी अशें तरेन सोल्युशन काडलें की मड आनी डर्ट सकयल स्लायड जायना. सो जेन्ना हें काम चालू आशिल्लें थोड्या लोकांक मिसअंडरस्टँडींग जालें. थोड्या लोकांक दिसलें की काब्राल जें कितें करता तें आमच्या अगेन्स्ट आसा. पूण तें आमच्या अगेन्स्ट नाशिल्लें. आमच्या हितानूच आशिल्लें. काब्राल सरान आमकां बरें सोल्युशन काडून दिवन ही खळी निवळ करून आमचें प्रॉपर आमकां हेल्प केल्या आनी टायमली प्रॉम्प्ट एक्शन करून आमकां सगळें सोल्युशन काडून दिलां. थँक्यू. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर कुडचड मतदारसंघाक भितर पळयलें जाल्यार सिवरेजीचें काम जाता. अंडरग्रावंड केबलाचें काम चलता. तितून भितर ज्यो आमी सायडीन जर पळयता जे गटार आसा ते गटार कांय लोकांनी दुकानदारांनी पुरयले आसा आपली गाडी व्हरपा खातीर. पूण गटार पुरोवपाक कोणा रायट आसता कितें PWDचे गटार जे आसा ते पुरोवन गाडी एंटर करप भितर आनी ती दवरप. म्हणटकीर वयलो जो उदकाचो भार आसा किंवा जे सिवरेजी खातीर जे त्रास जाल्ले आसा ते दुप्पट त्रास हांगा लोकांक जाल्ले आसा. आमी कामशें आसा आनी कामशें हांगा जी स्लायड घातली लोकांची ती तेजेर डांबर घातले सिमेंट घातले किंवा डांबर घातले कारणान उदक जें आसा ते वयले गटार नासले कारणान सगळें उदक सगळें तेंची दारांक वचपाक लागलें. आनी ही जेन्ना कागाळ जेन्ना श्यामाक जेन्ना कानार घातली शर्मळकराक तेन्ना श्यामान तात्काळ काब्रालाक हें सांगोन हे स्लायडी ज्यो आसा थंय हे जे आमी पळयता ज्यो फातरी घालपाक लायिल्ले आसा आनी ह्यो फातरी घालता आसतना गटार खंय तरी उस्तिची पडटाले आनी गटार उस्तिता आसतना कांय सोशल मिडियाचे कांय व्हिडिओ येयले काब्राला अगेन्स्ट येयले किंवा कावन्सिलरा अगेन्स्ट येयले. पूण पळयता आसतना सारकें पळोवपाक जाय आसलें बाबा हांगा फॅक्ट कितें आसा कितें काम चलता आनी कित्या खातीर करता हें कळपाक जाय आसलें. आमचो श्याम शर्मलकर तसोच कामत जो आसा तेणी उलयल्लें आसा की काब्राला जेन्ना कानार घातलें तेन्ना कानार घातल्या नंतर तात्काळ हें काम जालें. उदकाचो हें जातालो वयलें उदक जें येतालें
तेवूय बंद जालें आनी रेबो येतालो तो बंद जालें. म्हणटरी जे लोकांनी जे गटार बंद केले आसा तेजेर कितें कारवाय जावपाक जाय हें तितलें म्हत्वाचें आसा. जेन्ना उदकाचो वाट जेन्ना बंद करता तेन्ना उदक आपल्या वाट मेळटा ते वाटेन वयता. म्हणटरी हें जावपाक जायना. हेजे खातीर PWD सुद्दां आपली रस्त्याची बाजू किंवा सिवरेज काम करता ते जेन्ना माती घालता तेन्ना हे सगळे गजाली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक जाय. बेश्टे लोकांक जे त्रास जाता नाल्ल त्रास जाता आनी विनाकारण व्हिडिओ जे वारंवार जे काबरालाचे वयता तेन्ना खंय तरी लोकूय बेजारता. कारण काम करता आसतना आमदाराक विनाकारण ते दोश घेवन हे कांय लोक जे आसा कांय समाजकंटक जे आसा हे करतात. पूण खऱ्या अर्थान जे काम करतात समाजा खातीर सोशल काम करता अशाय लोकांची स्थिती ह्या भागाक भितर जावपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.